देवाच्या मंदिरात आनंदान भितर सरुया. दिसो आयचो आमची परबीचो नवें गीत वाचून गावया. सोर आमचे ताले एकठांय करून संतोषान उल्हासोया. कुशीन भरून आमची काळजां देवाक पोटवीक महिमा निरंतरी दिवया. Alleluia, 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 Alleluia. सेवान आमकां दिल्या दिसा बागी पोंतांक परमारीच्या. योन मिसाचो कोतकोत्यान करो सोमुया वेदी मुखार. एकालीच मोनाची सांग सोगली देवाची आठुया उपकार. म्हणून बापाक आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या सदां सासना सासना. Alleluia, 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 Alleluia. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. Amen. आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणांनो, आयचे दबाजीक परबेचो विशय आमच्या बेसा प्रमाणे भाग्योन मारये भाशेन जेजूचे दिरादेक गोवाय जावया. जेजून आपल्या जिविता मन्ना आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं आमकां सर्गीच्या राज्याचे गुटाची वळख दिली. आपले दिरादेक गोवायके वरवीं आमकां देवीक जिविताचो अनुभव दिलो. ह्या जेजूच्या मोगान रावून आमच्या मोगाल मायेन जेजूक मरोपर्यंत गोवायकी दिली. आमी त्याच क्रिस्ताची पाटलावदारां कशीं सगल्या वेळार आनी सगले सुवातेर जेजूचे उर्बेवन गोवाय जावंक आमकां आपोवणें आसा. कुटुंबान भुरगीं, तरणाटीं, आवय बापूय आनी जाणटीं कशीं आमच्या बेसा प्रमाणे आमी जेजूची साक्षीदारां जावंक गरजेचें. हें ह्या नोवेनाच्या दिसांनी आमी नियाल्लां. तशेंच आमच्या वावरा जाग्यार आमच्या जिविताचे देखींतल्यान दुसऱ्यांक जेजूचे जिवाल गोवाय जावंक आमकां आपयल्यांत. तर आमचे माये भाशेन जेजूचे दिरादेक गोवाय जावंक आमकां बापाची कृपा ह्या मिसा बलिदानान मागुया. आमकां सोण एकल्याक देवान गोवाय जावंक आपयल्यांत. क्रिस्ती बाबार्थाचे गोवाय मारीन जेजू आमकां दिलो आनी तीच जेजूचे शिकवणीक गोवाय जाली. देखून जेजून फुडें ती एकलीच देवाचें उतर आयकता आनी देवाचें उतर पाळटा. ही जाली तिची गोवायकी. आमच्या जिवितांत आमी मारये भाशेन क्रिस्तांवां कशीं जायते फावट बरें केलां आनी बरे जिविता वरवीं आमी जेजू गोवाय जाल्या. आमी खुशाल जावया आनी देवाक कारगां दिवया. आनी आमी मनशां आनी ओसूक देखून आमी पडल्या बी जायती फावट घोडी आमचे चालूच दुसऱ्यांक खूब क्रिस्ती स्वभावाची जाल्या. हे तरेन क्रिस्त आमचे वरवीं दुसऱ्यांक दिसलो ना. हे आमचे ओसूक ते ओळखून
देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसणी मागुया. हांव पाक्की सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो सगळें उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यान सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. ह्या मिसांत हांवें करीत भाशेन ह्याची परब समारंभतल्यांक मवीन आनी एलिझाबेथ वेगस आनी तांच्या कुटुंबा पासत आमी मागता मारेच्या मजतीन देवान तांचेर सुमा आपलो आशिर्वाद घालो. तशेंच ह्या मिसांत लिनापो आनी कुटुंब देवाक दिन वासून भेटयतात आनी विवेक डिसिल्वा आनी निकोल फेर्नांडीस जी लग्न जावंक तयारी करतात देवान तांकांय आपले वाटेन मोगाचे वाटेन चलूंक आनी ती ओदीक आनी ओदीक एकामेकाक कुळकूंक पावूंक तांचें ते ह्या मिसांत आमी मागता.
सुर्गींच्या बापा आमच्या सुडवंडाराक मनशा सैम दिवचे खातीर उगोणीत जाणवायन आनी मोगान भाग्यूं तांकां मारेक तुवें सोलमा हाडली ओतीचो सोलमा दीस व्हडा संतोशान आमी समोर उमथाव तुवें विचून काडलोले जेजूचे आनी आमचे आवय फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन भावार्थान बरवंशान आनी मोगान वाडत वचून तुजी भरपूर कृपा आमकां दी आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची यथानी राजवट चलयता सासनांच्या सासना आमेन. मिकेयस प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. पूण तूं बेतलेहेमा एफ्राता जुदाच्या कुळामध्ये तूं भोव ल्हान तरी इस्रायेला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो ताचो ओरोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्विल्या काळाचो त्या पासत जी जल्मां हाडची आसा ती जल्मां हाडी पर्यान सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो उपरांत ताच्या भावां भयणींचो एक उरलोलो जमो इस्रायेलाच्या पुतां धुवांच्या एकवटान परततलो तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवीन आनी आपल्या देवाच्या नांवांचो प्रताप फांकून तो तीर रावतलो आनी आपल्या इंडाक चोरयतलो आनी ती भिरांती विणे रावतली कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी प्रितुमींच्या शिमांचेर पर्यान पावतली आनी तोच शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे पोरीन जातलो. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय येवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उद्देशीं गोरवी चालवली मेळ्ळी. तेच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुसे दाविदाच्या पुता, मारीक तुजी पोतीण कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उद्देशीं संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान भाखणारा वरवीं अशें सांगलोलें, पळयात, एक आंकवार चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाडून येवचे खातीर हें सगळें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. भावां भयणीनो, आज आमी कुशालकायेन मारयेच्या जल्माची परब समोरबूंक आमी हांगासर आयल्या. आनी पवित्र सभा खंयच्याच भाग्यवंताची ताच्या जल्माची परब समोरूंक ना, तांच्या मरणाची, जंय ती देवाच्या गोपांत परतून जल्मतात हो समारंभ करता. पूण तिनूच जल्माचे दीस पवित्र सभेंत आमी समोरंभता, ते म्हळ्यार आज मारयेच्या जल्माचो दीस, दुसरो म्हळ्यार जेजूच्या जल्माचो दीस आनी तिसरो म्हळ्यार जॉन बातिस्त हाच्या जल्माचो दीस. हे सोडून आनी खंयचेच भक्ताचे व कोणाचेच जल्म दीस पवित्र सभा समोरूंक ना. आनी मारयेचो जर आमी जल्म दीस समोरंभता, हातूंतल्यानूच आमकां एक ताबें जाता. मारयेचो वांटो क्रिस्ती जिवितांत आनी मनशाच्या तारुणीक इतिहासांत कितलो म्हत्वाचो तो. मारिया न्हयच जेजू आमकां दिता, पूण जेजू वरवीं जी आमी सगळीं एक जाल्यान ती आमकांय सांबाळटा आनी आमचे दुखांत आनी आकांतांत ती उबी रावता. जशी ती आपल्या पुताच्या खुर्सा मुळी उबी रावली आनी आमकां पावता आनी आमकांच जशें तिणें जेजूक जिवितांत आनी मरणांत आपल्या गोपांत घेतलो, ती आमकांय घेता. 12 ऑक्टोबराचे 1972 वर्सा रग्बी खेळपी उरुग्वेंतान सांतियागो वेधाले आनी ते एंडस पावतोच तांचें विमान कोसळूंक लागता आनी विमानान 40 अदिकूच लोक आसलो आनी तें पडटा आनी कोसळटा. इट क्रॅश्ड. आनी थंय ते जे कोण आसले ते विमानांत कितले जाण मोडटात, पूण तांतले 28 जाण वाचतात. आनी ह्या रानांत पडलेले, खोल रानांत पडलेले आसतना ते खंय आसात तें सोदूंक आगोड जाता. जे कोण वाचलेले तांचे मदल्यान एकल्यान वचून त्या विमानाचो रेडिओ चालू केलो आनी तरेन जें कितें भायर घडटालें तें ताका आयकूंक मेळटालें. हे भुरगे, जायते तांचे मदले शिकपी भुरगे, थंड गांव, शियांचे रोखरोगान तांच्या आंगाक मिरयो पडटाल्यो. रात जातूच ही थोंडाय सोंसूंक ताचे लागीं जायना जालें आनी तेन्ना ते रातचे कितें करतात, सगळे बराबर 28 जाण येतात आनी एकामेकाची उबेन ही थोंडाय कितें फुडो करतात. 8 दीस जाले उपरांत
तांकां रेडियाचेर अशी खबर आयकूंक मेळटा. चिली, अर्जेंटिना, युरुग्वे हांचे हें विमान कोसळ्ळां ते सोदूंक भोंवताले, तांचे उपाय निर्फोडी जाल्यात आनी तांणी तांकां सोदपाचो वावर बंद केला. हें आयकून हे हांगासर आसले ताका एक तावीज जाता की ह्या फुडें ताका आनी कोणूच सोदूंक येवचो ना आनी ते आपुणूच एकामेकाक धीर दिवंक लागतात. आनी अशें हे परिस्थिती आसतना तांचे मदले आनीक 12 जाण मरून वेतात. ते उपरांत तांचेच मदले तांणी अशें चिंतलें, आमी जर हांगाच रावून आमकां कोणूच सोदूंक येवचो ना, आमी हांगातान चलूंक जाय आनी देंवन वचूंक जाय. आनी तांचे मदले 2 जाण एकामेकाचे भेंडाक दोर बांदून दिवंक लागता, कित्याक ते दोर निसरून पडले ते सारकेच काबार जावपाचे. आनी अशे ते गांवांत वेची वाटेक लागतात. ते गांवांत वेताना जे हांगासर उरले तांच्या मनांत एक उस वाडटा आनी ते म्हणटात, ह्या असल्या ह्या वातावरणांत आमकां जर कोणें सोडून फकत देवानूच. आनी देखून ते बरोबर मिडून मागणें सुरू करतात. आनी कसली मागणी? मारयेचें मागणें तीच करूंक लागतात. आनी ते आपुणूच आपणाकूच मारयेच्या हातान घालतात, तूं आमची आवय, आमी सांडलेलीं तुजीं भुरगीं, आमकां वाटाय, आमकां सांबाळ. आनी हे तरेन ते मागण्या वरवीं तांचे काळीज मन इतलें 2 गूण तांकां थंय मेळटात. एक म्हळ्यार तांचे काळीज मन उर्बेन बोत्ता आनी दुसरें म्हळ्यार जे तितले ते मागणें करताले तितलोच तांचो बोरवासो वाडटालो आनी एक खात्री तांकां जाताली, ते म्हळ्यार आमकां देव सांडचो ना. तांचे मदीं आर्तूर म्हूण एकलो भुरगो आसलो, ओगीच उलोवपी न्हय, सारको टिमीड. घरांत लेगून ताचे आवय बापूय म्हणटालीं ताचें उतर सुटो नासलें. आनी जेन्ना असो मागणें करूंक ताचो दीस येता, तो इतली काळजाची भोगतीन मागणें करता, सगळ्यो अजाप जातात आनी ती लेगून ह्या आत्मिकतायेच्या उज्यान उलपूंक लागता तांची काळजां. आनी अशें हे मागणें करून वेळ सरतना ते 2 जाण सोकला गेल्ले ते गांवांत पावतात. आनी थंय पावतूच तांची खबर ते खंय आसा तें सांगूं लागतात आनी रोखडेंच सरकाराची विमानां येवन तांकां सोदून काडटा आनी ते बांचतात. आनी तांच्या काळजांतली आनी मनांतली एकूच खात्री ते म्हळ्यार आमकां मारयेन सांबाळले आनी आमकां मारयेन वाटायले. आमी जर आज हांगासर पावल्या तुमचे सरशी परतून आंकवार मारीक लागून. जेजूची आवय ती आमची आवय, तिणे आमकां सांबाळली आनी आमी वाचल्या. बाबा भयणीनो, आज मारयेची आमी परब करता तेन्ना हेंच आमी समोर उमता. ती न्हयच जेजूची आवय, ती आमची आवय आनी ती आमकां पावता आनी आमकां सांबाळटा. कितलेच पावट कितलेच तरांनी, पूण तिची चाल आमचे भाशेन न्हय. आमी कितें धाकटें करता तेन्ना आमी 100 पावटी सांगता, वो दुसऱ्यांनी ताचो 100 पावट उल्लेख केल्लो आमकां जाय. मारिया जेजूची उतरां पाळटा. जें कितें तुजो उजवाद करता तें दावी आतां करचें न्हय. ती आमची गरज पडटा, आमकां पावता आनी आमचे कुशलकायेन ती देवाक वाखाणटा. बाबा भयणीनो, हें मारयेचें जिवीत आनी मारयेचें हे जिवितांतल्यानूच आमकांय भाग्यो जावचें बोड आसा. आमी जाणो मारयेच्या जिविताची चा. मारिया तिचे आवय बापायक आना आनी जोकी हांकां जाणटे पिरायेर जल्मली. ती भुरग्याक आशेवन रावताली आनी तांची पिराय सोंपून गेल्ली. पूण देव तांची मागणी आयकता आनी भाग्योंत आनांचो कुसवो सुफोड करता. आनी जाणटे पिरायेर मारिया ताका संभोवता देवाचे उजवणेन. आनी ती गुडयेंतान देव मारयेक पातकांतली मूळ पातकांतली निबारता. मारिया जर तिच्या आवय बापाय तांचे जाणटे पिरायेर जल्मल्ली, मारिया तिका 14 व 15 वर्सां आसली म्हणटात
ही पिरायेर आसतना तरणे पिरायेर तिचो कुसवो सुफोड जाता. देव तिका विचता आनी बोडद्या बोरवीं तिका सांगता, तूं कुरपेन बोल्लोली वस्तुऱ्या मदीं तूं सोदय. देवाची कृपा जी घोडयेंत तीच आपल्या आवयच्या कुसव्यान संभोवली, ती घोडयेंतान देवाची कृपेन तिका सांबाळली, देवाची कृपेन ती वाडली. आपल्या आवय बापायचे धर्मीक चालींतल्यान आनी शिकवणींतल्यान ती ओदीक आनी ओदीक देवाक मानता तसली जायत गेली. आनी हे वस्तुरेक भुरगे पिरायेरूच देव परतून विचता. सगळे कृपेची जोर आतां तिच्याच कुसव्यांतान सर्व मनीसकुळाक पावूं आनी जेजू तिच्या कुसव्यान संभोवता. मारिया देवाची येवजणीक शांत जाता, कालती जाता आनी म्हणटा, हांव तुजी चाकोन, तुजी कशी म्हजे सोबीन घडो. म्हज्या आवय बापाय म्हाका जल्माक काडूंक तुजे लागीं मागलें आनी तुवें तांची मागणी आयकलें. हांव हे तरणेच पिरायेरतान म्हजें जिवितूच तुजे आधीन करता. मारयेक जुजे लागीं उतर जाल्लें आनी जुजेक खबर मेळटा मारिया गुरुबेस आसा म्हूण. तांच्या कायद्या प्रमाणे आंकवार चेडूक गुरुबेसाप म्हळ्यार फातरांनी मारून तिका काबार करप. जुजे असले लोचेक तिका घालिना जावंक तिका गुप्ती सोडूंक येवजिता. आनी अशें येवजिता आसतना देव बोडव्या वरवीं जुजेक आपली येवजण उक्ती करता. आनी जुजे मारिया जशी कालती जाली आनी मारयेचें आयतेपण देवाक कितलें ल्हान जालें हें वळखून आपुणूय तिचे बरोबर देवाचो चाकर जाता आनी तो तिका आपल्या चुरशीन घेता. आनी देव ताका आनी कितें सांगता, जें भुरगें तिका जल्मतलें ताका नांव देखून हांवें विचून काडलां, ताचें नांव जेजू जातलें. जुजेनूय तो आनी कांयच मुडिना, आपुणूय कालतो जाता देवाक आनी मारी कांपणां बरी घेता. आनी हे तरेन मारिया देवाची आवय, जुजे दादा तिचो गोरकार, तिचें गोराणें राखपी आनी मारिया, जुजे आनी जेजू हो पवित्र कुटुंब घडटात. मारिया आनी जुजे देवाक कालती जालीं आनी जुजे मारयेचे बरी रावून तिचे लागीं देवाची कृपा घेयत रावलो. तोय तिचे बरोबर देवाची येवजण शार्ती पावूंक शिकलो आनी तांचे दोगांयचे मोगाच्या एकचारांतल्यान जेजू मनीसकुळाक मेळ्ळो. आज ही मारयेची आमी परब समोरुमता तेन्ना हें देणें समोरुमता. जी मारिया आपल्या कुटुंबांत आपल्या गोरकारा बरी कशी जिवंक शिकली आनी आपल्या गोरकारा बरी, जो तिचो पती नासलो, जो गोरकार आसलो, ताची बरी रावून देवाच्या भुरग्याक कसो वाडोवचो हें ती शिकली. आनी हे तरेन जेजू तिणें आमकां दिलो. मारयेचें व्हडपण म्हळ्यार तिची कालतीकाय. जितली ती खालती जाता, ल्हान जाता, तितलीच देव तिका वयर वयर काडटा. आनी देवान तिका वयर काडली. तिणें आपली बोडाय सदली म्हण न्हय, तिणें सगल्यांक सांगूंक भोंवली, जेजू देवाचो पूत तो म्हजेतान जल्मला, हांवें देवाक खंय म्हणा हें तुमकां कोणाकूच खबर ना. ही असली बोडाय तिणें केली ना, पूण गुपीतपणी देवाची येवजणेक ती कालती जाली आनी विस्वाशीपणान तिणें देवाची खुशी पाडली. आज मारयेचो जुल्म दीस समोरुमता तेन्ना मनीसकुळाक नवें उद्देल्लें फांतें आमी समोरुमता. मनीस पातकांत आसलो, मारयेन मनशांक उजवाडाचो फांतोड सुरू केलो आनी जेजू देवाचो सूर्य मारयेंतान आमकां मेळ्ळो. आनी आज लेगून हो जेजू आमकां देवाची देणी दिता, कित्याक तोच देव. आनी मारये वरवीं तो आमकां आवयपणाचो, आवयचो मोग आनी बरवासो दिता. आज मारयेची आमी परब समोरुमता तेन्ना हेंच देणें आमी समोरुमता. आमी आमच्या जिवितांत जायते पावट मारयेची बरेपणां अणभवल्या, आमच्या कुटुंबांत आमी अणभवल्या, आमच्या खासगी जिवितांत आमी अणभवल्या. असले अणभव कितलेच म्हज्यान तुमकां सांगूं येता.
जाणी फकत तेर्साचें कोंतूच घेवन मारयेचेर विस्वास दवरून आपलें कुटुंब कसोळटालें तें तांणी सांबाळलें. घरांत सर्वीस न जावन दिसग्रास जाल्ले फकत तेर्साच्या मागण्या वरवीं मारयेचेर विस्वास दवरून तांणी देवाची बरेपण अणभवली. मारिया आमची आवय, ती आमकां पावता, ती आमकां राखता, ती आमकां सांबाळटा. आसीच्या जल्मा दिसा आमी आमकांच नव्यान जल्मुया. मारयेचे कृपेन जंय आमकां जेजू सुबामपणी हाजीर आसा तो आमकां वळखूंक मेळटलो. जेजू जो सुबामपणी जिवीत दिवंक आयला ताचे सुबाम जिवितांत आमकांय वांटो दिसा दिसपटी मेळटा. हें सुबाम जिवीत भोगूंक आमकांच देव उक्ती आनी आयतीन करतलो. आमी तें करूया आनी आमच्या जिवितांत हें आमी जिवया. आमी कशें करतले काय? पयली सुवातेर मारये भाशेन बोबाट करिनासतना, आमचेंच पेंपरें वाजयनासतना, पूण देवाचे कुशेक कालती जावन हांव तुजी चाकून, हांव दोनी न्हय, तुजो पूत म्हजे समेत जल्मता, हांव ताची राखणदार, हांव ताची दोनी, हांव ताची आनी कोणूच न्हय, हांव तुजी चाकून. घालतेपण मारयेचें आमच्या जिवितांत आमी घेवया. आनी जेन्ना आमी मारये भाशेन खालती जावंक वावरतल्या, जितले आमी ल्हान जाता तितलेंच देव आमकां कितलो वयर काडटा तें आमकां गमतलें. आमची बोडाय आमी सांडुया, आमचेंच बरेपण दुसऱ्यांक पुरगुडपाचें आमी सोंपोवया आनी मारये भाशेन खालती आनी ल्हानवीक जावन देवाक मानता तशीं आमी जिवया. दुसरे सुवातेर बागेवन झुजे देखीवंत मनीस जेजू ताका मारये सवें शार्ती पावूंक येता ती येवजण ताचे वरवीं सांबाळूंक आनी शार्ती पावूंक आपयता आनी झुजे हें मानून घेता. आनी मारिया जाली निश्कोडूंक आंकवार मारिया. झुजे तिचे बरी जियेलो, पती कसो तो जिवंक ना, गोरकार कसो जियेलो. तिच्या गोराब्याचो ताणें सांबाळ केलो. आपलें जिवीत आंकवारपणान तिचे बरी ताणें सारली. हे तरणे पिरायेन देव आमकां तेंच करूंक आपयता. आमीच देवाक सगळें जावन, आमीच आमच्या जिविताचे त्याग आमी देवाच्या राज्या पासून भेटोवंक. आनी जेन्ना आमी अशेंच आपकुशेन आमकांच देवाच्या राज्या पासून भेटयता तेन्ना आमी सांडूना. तेन्ना देव आमचेर परो घालिना, पूण देव आमकां राखता, सांबाळटा आनी आमच्या जिवितांत आमकां मजुरी दिता. आनी तिसरे सुवातेर जेजू ती दोगांय जल्माक हाडटात आनी जेजू वरवीं आमकां सोडवण मेळटा. आमी सगळीं जेजूचींच. क्रिस्त आमचे सोबी आसा, देखून आमी क्रिस्तांव. क्रिस्तान जें कितें केलें तें आमी करूंक जाय. आमी दुसऱ्यांक जिवीत दिवपी आनी सुबान जिवीत दिवपी आमी जावया. देखून दुसऱ्यांक जें कितें वायट जाता, दुसऱ्यांच्या नांवांचो मान उबोवन आमी दुसऱ्यांचो जीव जिवीत आसतना ताका मेल्ली कशी करता ह्यो चाली आमी सांडुया. पूण देवाचे कृपेन, देवाचे सुखतेन, देवाची पवित्रताय ओळखून आनी जिवून आमी सुबान जिवीत दितले जेजूचे वांटिली जावया. आनी अशें करता तेन्ना आमी सुबामपणी जेजूच्या जिवितांतल्यान गोवाय जाता. हे मिसांत जेजू हाजीर जाता. तो आपणाकूच मोडून आमकां दिता. आमी आमकांच मोडूंक शिकुया आनी आमचे मोडणे वरवीं मारये भाशेन कालती, झुजे भाशेन विस्वाशी आनी जेजू भाशेन सुबान जिवीत दिवपी जावंक वागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आमचो बाबा थिरावंक आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापा, स्वर्गांनी पृथ्वीच्या रुचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकलेच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवी सांबाळलो, आंकवार मारितान जल्मलो, पोंच काल ताणें क्रूसार सोंसले, ताका क्रूसार चडलो,
तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो तो मेल्ल्या मदीं देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक चडलो सोर पदवीदार देवा बाबाच्या उजव्याक बसला तो इतान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो दिव मोगाळ दिव तो आमकां पावता आनी आमकां राखता हेच देवाचेर वीस पासून मारेचे मजतीन आमची मागणी देवा फुड्यांत आमी घालूया. उपाय घेवन आनी ताचे वरवीं पोचे मदें एकवट सांबाळून तांकां बापाची कृपा मागुया. मारिया देवाच्या उतराक कालती जाली आनी तिणें आमकां जेजू दिलो. आमी सगळीं मारये भाशेन देवाची खुशी आमच्या जिवितांत ओळखून ताचे परमणे जिवंक देवा लागीं मागुया. आयची परब समोर आदार दितल्या मोविन आनी एलिझाबेथ आनी तांच्या भुरग्या बाबा स्केफराचेर तशेंच तांच्या कुटुंबाचेर देवान आपलो सुभा आशिर्वाद घालून आनी तांकां आपल्या मोगान सांबाळून बरे भलायकेन दवरूंक देवा लागीं मागुया. किरकोळांची मागणी आमचे फुडें दवरल्या गोंदवाडीत आमच्या मागण्यांक रांदी आनी आमच्या गरजांक उबा आनी आम्हा सोमेस्तांचे तुजो आशिर्वाद घालून मारी भाशेन सादी आनी कालबी तो आमकां तेच क्रिस्ता आमच्या सुया वरवीं. आमी गीत गावया मातयेचें भांगर करून. मातयेचें भांगर करून
मोच्यानी तुमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार कबूल कर. ओ मोगाळ बापा, व्हडा मागम भगवान आंकवार मारीच्या कुसम्यान आमचे मन आमचे मनच्या सग घेतलेल्या तुझ्या पुतान आपल्या आवयच्या आंकवारपण इबाड करना पूण ते पवित्र केले. तोच तुजो पूत जेसू आमकां पातकाच्या सर्व वडावण्यांतली निबारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता ते आमचे जिणेचे समर्पण आपल्याच समर्पणाक घेवूं तुजे मुखार घेवून तुजे मुखार आमकां पावूं आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजा उबारूया सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्रां आनी शासनाच्या देवा सर्व कडेनी सर्वता आमी तुका दिन पासून पावू हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा सरवल्ले निती आंकवार मारेक आमी नमान करतना एका थड्यार आमी तुका वाखाणटा तुका मोग दिता तुजी किर्ती करता आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपे तुझ्या एकल्याच पुताची ती आपयसा आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक पाठवयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी ताचे उद्देशीत देवदूत आनी सर्गेचो सगळो दरबार तुजी तर महिमा वाखाणटा ताचे सांगाती आमचेर धाडवेड अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र करपण आमी मागता जावं की आमकां आमच्या सुया जेजू क्रिस्ताची खूब आपलीच कुशीक पोस्ट करून सुसोबेच्या आमी ताणें कदीं पासून तो म्हणलो तो आपले शिसान केलो आनी उलयलो ओ तुमी सोमेस्त घेया आनी खाया ही म्हजी कूड तुमचे बसो समोरची. तेच पळय जेवण जालोच ताणें काम सांगलें कनव्यान म्हणलास ती आपल्या शिसांक दिली आनी उलयली तुमी समेस्त घेया आनी आपले ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणीक वराचे पातकाचे मोगसणे मनशार तुमचे बसो आनी समेस्त तुमच्या बसो देवा हे म्हज्या फुगड आसा.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उरास करता आनी जिविताचो दोनी सोडूनची काल सगळ्या समर्पिता तुजे कार्य सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी करीत आसा आनी जेजूची कुळांनी रगत चलतल्या वचून दिसता पवित्र आत्म्यावर एकठांय करून आमी करताय सर्वेश्वरा आद्य पृथ्वीचेर दिसतालेले पवित्र सभेचो कोण आसा फ्रांसीस भायर बापा फिलिप नेरी आमचे कोणी बापा आनी सगळी एकमेका बरोबर आमच्या प्रतिका ती मोगान वाड रोज वनपणाचो परमसदन मेल्यान त्या आमच्या भावाफोडींची एका करतो तांकां तुजे शागोतीन मेलेल्या आसा दिसता तुजे मजुरीत प्रमाण पळोवन कर आनी आम्हा सगळ्यांची दया करून आमी मागता आमकां देवाचे बाई सगळ्यांनी बाई कोण करता आनी सकाळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तांक लागून शास्त्राच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता श्री महिमा गावून आमकां फोको जेजू क्रिस्ता तुज्या जेजू आमच्या सुगुरदाराची आज्ञा मनात धरून ताणे शिकवले प्रार्थना ती घेऊन आमी बरोबर करूया आमचे सर्वेस्वरा सर्व वाईटांतल्या दया करुणेचे विधान संस्कार सर्गीच्या सुखा आनी आमच्या सुगुरदाराच्या क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशा दवरता तर आमकां जगलात आमी सर्व पातळी सोडून आनी सर्व पातळी सुर्याच्या क्रिस्तान खंयच्या धर्म लागले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती दिता आमच्या पातळांचेर म्हणजे पवित्र सभेच्या बाबांचे सुद्धा आणि तुझे कुशे प्रमाणे तुका शांती दी आणि तूच त्या घडत चल जो जियेन राजपूत चलयता सासनाच्या सासनान शिवेची शांती सदाकाळ तुमचे Amen.
Jesu Christa, Cishkudalia Godam Shivata, Yamche Sukenta Saris, Unsis Kapun Namjatme to Siskuri, Boreki. ही देवाची शिडी संवसाराचेर काम करता तो जेजू मारी भुरग्यांक मेळ्ळो आनी आमकां सोंपता देवाच्या गोपान केल्या ताच्या जेवणाक घालून दिता ही आमी म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसा म्हणून हांव सदां मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें मोवणीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून पत्नीपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या तरी हांव तुका वेट मारतां आनी सगळोच म्हाका तुकायट पडटा तुजे सशिल्लो वैसरूच म्हाका कितेंच दिवंक नाका आमेन. ह्या वेळार आमी गीत गावया ओतम्या म्हज्या गायन कोर. Moji bitorci
प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जुल्मुली भाग्यो तांकवार मारिया आख्या संवसाराचो बरवासो आनी मनशाचे सुडबुणीचे फाते म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशी आनी संतोश बरीत काळसान तुजे वरवीं मनशा सोयब्यान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी आतां घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओतरेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोडवुंडार म्हूण मानून घेवूंक आनी ताचे एकवटान सदां कालची येवूंक सोमेस मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमी मातशे बसुया. बाबा भयणीनो, आमी मारीच्या जल्माची परब समोर उरल्या. तुमकां सोगतांक हे परबेची परबी. देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर मारेचे मजतीन सुबा आपलो आशिर्वाद घालूं, तुमच्या कुटुंबांतली पेस्टपेडा पयस करूं, सगळ्यो आगोडायो आनी कोश्ट देव समाधान करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. हे परबे समयार कितल्योच वस्तू हांगासर ह्या दिसांनी घडल्यो आनी ते घडूंक जायत्यांनी आमकां आदार दिला. आमी तांकां दिन वाजता. केरीत भाशेन फादर मारियानो डी कॉस्टा, फादर मिंगेल पेरेरा, फादर रोमियो गुदीन आनी फादर मारियो डी सुजा. आनी ह्या दिसांनी हांगासर येवन आमकां देवाचें उतर परगटलें आनी मिसाचें बलिदान भेटयलें. तांकां आमी दिन वाजता आनी तांच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. तशेंच आमचे किरीत इनवास फादर आवशे मोंतेरो, जो सद्दां ह्या दिसांनी हांगासर आयलो, ताणें सोगटां बसत हांगासर मागलें आनी हे बलिदानान ताणें आमचे बरी वांटो घेतलो आनी तरेन आमी सगळ्यांनी बरोबर पुरजे पासून मागूंक हो इच्छार दवरलो. तशेंच आमचे दिनवास आमचे कॅनन आनी काबिताचो तिजोरेर फादर इर्कुलान कोरिया, ताणें 2 दीस देवाचें उतर पुरगुटलें, मिसांत वांटो घेतलो आनी हे तरेन आमकांय देवाची मजतीन सांबाळली. तांकां दोगांयकूय फादर आवशेम, फादर इर्कुलान आमी दिन वाजता. तशेंच फादर सेबिबाज से कॅथेड्रलाचो पातकूर, ताणें हांगासर मीस भेटयलें, ताका आमी आर्गां दिता. ह्या दिसांनी मिसां जातालीं पूण कोयर येवंक जायनासलो. ह्या वसले संबंदी आमकां समिरा पाचेको, ताणें सद्दां हांगासर येवन वाजयलें, गितां गायलीं. आयजूय ताणें वाजयलां. उर्बेन आनी अपुर्बायेन काळजाचे भक्तीन ते मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दिता. ताका आमी दिन वाजता. देवाचो सुबा आशिर्वाद समिरा तुजेर आमी मागता. ह्या गेल्ल्या आयताराक आमकां मिसाक वाजोवंक तशेंच नायसार लुटलीकर ताणें आदार दिलो. ताका आमी दिन वाजता. आमचे दिनवास केरीत भाशेन आयची परब समोर उमटल्या प्रेस देदीक आनी तांच्या कुटुंबाक आमी सुरवेक आयकलां तशें मर्विन आनी एलिझाबेथ वेगस आनी तांचो पूत, देवान तांचेर सुबा आशिर्वाद घालचो. तांणी सवकार दिल्ल्या पासत आमी तांकां आर्गां दिता. आनी हे पुर्बे सुमयार तांणी ह्या कपेलाक एक स्टँड असलें थंय यादनिकाक आनी आनीक एक कॅन्डल स्टँड हांगासर सोंपला आनी आमकां एक गोडो जाय आसलो तो तांणी भेटयला. आमी तुमकां दिन वाजता. मारिया, तुमच्या उदारपणाचेर सुबा आनी दुपेट आनी उपोट आपलो आशिर्वाद घालो. हांगासर ही सायबिणीची इमाज आसा. थंय सद्दां डेकोरेशन करूंक आनी बरे भाशेन दान मन काळीज घालून करूंक आमकां अनिल आफोन्सो आदार दिता. ताचे आमी उपकार मानता. नोवेनाच्या दिसांनी वेगवेगळे तरेन आमकां कितलेच जाणांनी आदार दिला. तांकांय आमी दिन वाजता. ह्या दिसांनी नोवेनाच्या दिसांनी हांगासर मिसां जातालीं तीं घरांनी पावूंक
आमचो अभिजीत गोवा न्यूज बी तो हांगासर सोद्दां आयलो आनी लायव्ह स्ट्रिमींग केलें. अभिजीत तुकाय आमचे दिनवास. आनी आयजूय परबे दिसा बियात आनी अभिजीत तांणी दोगांनी हे मीस लायव्ह स्ट्रीम केला. तांचेरूय बियाताचेर आवेलीन ताचो व्हिडिओ फिल्मींग करता. तांकांय सगल्यांक आमी मारयेचे मजूंतरीन शुभ आशिर्वाद आमी मागता. हांगासर हो कितलोच वावर आसा. राती लेगून कितलो वेळ लेगून हांगासर वावर केला ते म्हळ्यार ह्या कपेलाचे समितीचे वांगडी तांकां सोगतांक आमी दिन वाजता. आंतोनेट फेर्नांदीस, फातिमा फेर्नांदीस, समीरा फेर्नांदीस, कायतान फेर्नांदीस, फ्रांसिस्क मॅथ्यू, ग्लेन काब्राल, ऑलिव्हर मेंडोन्सा, एडवर्ड क्रास्टा आनी मालाकियस मिनेझस. भलायकेक लागून ह्या वर्साक ताचे लागीं येवंक जालें ना. पूण आपूण ना म्हूण तो फाटीं रावलो ना. आपले गोरकांनी ताणें धाडली आनी तिणें आपले काळीज मोन घालून हांगासर आपल्या गोवाच्या नांवान सगलो वावर केलो. सोगतांचेर ह्या समितीच्या वांगड्यांचेर आमी दिन वाजता. तांचे खेरीतपण म्हळ्यार आमचेर कसलोच भार पडना. सगलो भार तींच घेतात, सगळें वेवस्थीत तींच पळयतात आनी हें बरें. बऱ्या लौकीक बाबा भयणांचो हो जमो जबाबदारेन वावरतलो जमो. तांकां न्हयच म्हजे दिनवास पूण म्हजी शाबासकी आनी परबी अशें एकचारान देवाच्या मोगा बसप वावरूंक, पवित्र सभेचे नेम पाडून वावरूंक हें गरजेचें. तुमचे सभे हें हांवें पळयलां. तुमकां आमी दिन वाजता आनी सगळ्यांक वेगवेगळे तरेन आदार दितल्या. घोडये हांव अशीं नांवां काडटना कोणाची चुकल्यां बी जायत, पूण चुकोवपाक म्हजें मन नासलें. चुकलें जाल्यार ताणें म्हाका समजून घेवचें आनी सोगतांक तुमकां काबिदाच्या नांवान आमचे कथेद्रलाचो काबीद जे एक कपेलाची जबाबदारी घेतात तांच्या नांवान तुमकां आमी दिन वाजता आनी आनीक एक पावट मारेचे मजतीन तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबाक आमी परबीं दिता. सुगडीं आमी उबी रावया. आनी मातशें बसात एक मिनट. ह्या कपेलाक देणगी दिल्या सांतान लुईस 1000, रायन लुईस 2000, आल्बानो फेर्नांदीस 1000, कामिलो आनी मॅक्सी कार्दोजो 25,000. फुडल्या वर्साक ही परब समारंभात मारियानो आनी पेरपेत्वा फेरांव कोरले. उदारपणाक दिल्ल्यांकूय आमी दिन वाजता. आमी हांगासर कुमन्याच्या वेळार जी मांडावळ केल्या तुमी कुमन्यांक येताना तुमचें रुपणें आसा तें मास्क आसा तें थंयसर पावतूच तें तुमी देंवचें. कित्याक कुमन्यांव आमी हाताचेर दितले, जिबेर दिना. कित्याक मागीर जेजूक घेतोच तें मागीर दिवप म्हणटच ती सेक्रेड पार्टिकल्स ती मास्क आसा ताका लागून उपकारूं ना. पयलींच तुमी देंवचें आनी येवचें आनी हे तरेन जेजूक घेवन जेजूक दिन वाचून तुमी वेचे. सुगडी बी रावूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगल्यांचे उपकार पाद्विकारान आटयल्यात जाल्यार कॉमेडीच्या नांवान हांवूय तुजे उपकार आटयतां पाद्विकार. आमी गीत घेवया T14. Vonti solo chini, morvian shirani. Dipti vonti solo chini, morvian shirani. Solmoli sundori, rosna bitori. Solmoli sundori.
कुर्पेची सोरी तुवें आमकां दिली आपले कुर्पेची सोरी